गार्ड बगाल शत हॅलो हॅलो हे राव मध्ये तुम्ही आलो पुढे शहीदों को सलामी देगा सलाम है शत गार्ड चौक शत
बच्चों शत có đủ nữa luôn rồi. उदक लेगीत जाल्ले रगत आनी रगत जाल्ले हून भावा तुका याद आसा 18 जून सर्गेस्त डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या कवितेंतल्यो ह्यो वळी 18 जून 1946 गोंय मुक्तीझुजांतलो महत्वाचो दीस गोंयकारांच्या मनात गोंय मुक्त करपाची कीट पेटिल्लो तो दीस गोंय क्रांती दीस। नमस्कार। मानादिक राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्लयजी, मानादिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, केंद्रीय मंत्री श्री श्रीपाद नाईक, मंत्री श्री रामकृष्ण ढवळीकर, श्री सुभाष फळदेसाय, विरोधी पक्ष फुडारी श्री युरी आलेमाव, गोंय दमण आनी दीव स्वातंत्र्य सैनिक संघटनेचे अध्यक्ष श्री रोहिदास देसाय, गोंय मुक्ती खातीर वावुरिल्ले स्वातंत्र्य सैनिक, मुखेल सचिव श्री पुनीत कुमार गोयल, पुलीस महासंचालक श्री जसपाल सिंग तशेंच हांगा हाजीर आशिल्ल्या समेस्तांक नमळायेचो येवकार। गोंयचे राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्लयजी आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी हांणी आनी हेर मानेस्तांनी हुतात्मा स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओपून हुतात्म्यांक आर्गां ओंपल्यात। आनी आतां बालभवनाचो पंगड पर्वरीच्या सरकारी विद्यालयाच्या पालवान सादर करता देशभक्तीन भरिल्लीं गितां। जवान
18 जून 1946 दिसा मंगळाराच घडिल्ले क्रांतीन गोंय मुक्ती संग्रामाक वेगळे मोड दिले. पावसाक बदन आसतना, जुलमी पोर्तुगीज राजवटीक भियेन आसतना, आपल्या जीवाची पर्वा करिनासतना गोंयकार मडगांवां एकठांय जाले. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांच्या उतरांनी भारावन देशभरांतल्या फुडाऱ्यां कडल्यान प्रेरणा घेवन कितल्याशाच तरणाट्यांनी सुटके झुजांत उडी मारली. गोंय दमण आनी दीव स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष श्री रोहिदास देसाय हांकां विनंती करता की तांणी उलोवप करचें. नमस्कार. गोंयचो माननीय राज्यपाल श्री P.S. श्रीधर पिल्ले, मानादी गोंयचो आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, सेंट्रल मंत्री आमचो भाऊ श्रीपाद, आमचो मंत्री ढवळेकर, सुभाषबाब, विरोधी पक्षाचो इगरी आलेमाम, चीफ सेक्रेटरी आणि IGP, समेस्त गोंयकारांक गोंय क्रांती दिसाची परबी. पुर्तुगेजाच्या राजवटीत पीडित गोंयकारांमध्ये बंडाची ज्योत पेटोवपी राम मनोहर लोहिया आणि तांकां गोंयांत हाडपी डॉक्टर जुलियो मेनेझीस तशेंच तांकां तेंको दिवपी स्वतंत्र सैनिकां उगडास करपाचो हो दीस. लोहियान गोंयाक आपले ताकदीचे जाणीव करून दिवपी हो दीस. गोंय मुक्ती लढ्यांतलो भांगराळो खीण लोहिया गोंयांत येवन ताणें आमकां जागे करून आसले जाल्यार घडये आमकां मुक्ती मेळपाची आनीक काळाव लागपाचो. पुर्तुगेजा आड गोंयकार झगडटाले खरे, पूण ह्या लढायेक दिशा मेळूंक नासली. निमणे कोण तरी दिशा दाखोवपी मनीस लागता जाल्यारूच अशी क्रांती घडटा. भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत 14 वर्सांनी गोंय मुक्त जालें, पूण गोंयांत मुक्ती उपरांत दर एक सरकारान गोंयच्या विकासाक आपले योगदान दिलें आनी त्या खातीरूच आमी आयज हेर ल्हान राज्यां परस विकासाच्या बाबतींत कितलेशेच फुडें वचपाक शकले. गोंय मुक्ती लढायांत वांटो घेतल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांच्या योगदानाची उगडास आमी ह्या दिसाक करूंकूच जाय. आयज गोंय जशें जशें फुडें वयता तशें तशें गोंयच्या मुखार कितलींशींच आव्हानां उबी जाल्यात. आयज आमचे गोंयकारपण खरेंच टिकतलें काय कितें अशी भिरांत उप्रासल्या. सरकारान गोंयचो विकास करतना आमची स्वतंत्राय ओळखून राखून दवरपाक एक करपाक जाय. आमचे गोंयकारपण टिकून दवरतले जाल्यार आमकां दर एकल्या ती जबाबदारी घेवची पडटली. फक्त सरकाराची टिका करूंक ना जाल्यार सरकाराक दोश दिवंक जावचो ना. आयज गोंयकार फाटीं पडत आसात. तरणाटी पिढी रोजगारा खातीर झगडतात. फक्त भौतीक विकास जावन गोंयकारपण टिकचें ना. गोंयकारांनी दर एक क्षेत्रांत फुडें वचपाक पडटलें. धंदे वेवसाय आनी अदीक उदरगतीची सुत्रां गोंयकाराच्या हातांत कशी उरतली हाचोय आमकां लक्ष दिवचें पडटलें. आमची संस्कृताय, आमची भास आनी आमची अस्मिताय तिगोवन दवरपाची आव्हान आयज आमच्या मुखार आसा. गोंयचे सैम लागतलो जाल्यार आमी टिकतले. विकासाचें धोरण तयार करतना हाचोय विचार करचो पडटलो. गोंयच्या मुक्ती खातीर पुराय भारत देशांतल्या लोकांनी आपली योगदान दिलां तेवूय आमी विसरूंक जायना. पर्यटनाच्या नांवा खाला कितलींशीं संकश्टां गोंयांत भितर सरल्यात. ड्रग्स, वेश्या वेवसाय आमच्या पर्यटनाक
बदनाम करतात, पूण आमची पिढी एक काबार करून सुटल्यात. गोंयची जमीन भायल्या लोकांक विकपाचें सत्र सुरू आसा. ते आमी कशें थांबयतले हाचेरय विचार जावचो पडटलो. आज स्वतंत्र सैनिकाची पिढा सोंपत आसा आनी गोंयची धूळ नव्या पिढीच्या खांद्यार आसा. तांकां गोंयचो इतिहास आनी गोंयच्या मुक्ती लढ्याची माहिती जाणोवप खूब गरजेची. आमच्या शिक्षणाक पद्दतीन गोंय मुक्ती लढ्याची आस्पाव आसचो गरजेचो. फक्त नांवाक तो इतिहास आसूंक जायना, तर दर एका आसपाक जाय. आमी आमची गोंयचो फुडार ह्या लोकांच्या हातांत दितात. तो लोक प्रमाणीक आसा ही जतनाय आमकां घेवची पडटली. आमचो फुडार आमी थारावतले आनी त्या खातीर आमी जे कितें करतात ते विचार करून फुडें वचपाक जाय. धर्मीक एकचार हे गोंयकाराची ताकद. हांगासर केन्नाच धर्मा मदें वाद जावंक ना आनी ते एकचार आमकां राखचो पडटलो. आज ह्या गोंयांत क्रांती दिसाच्या निमित्यान आमी गोंयकारांनी ते धर्मीक एकचार राखून दवरपाची सोपूत आमी घेवया. आमी सगळ्यांनी एकठांय रावून आमच्या गोंयचो सांबाळ कसो पडटलो आनी तो त्या खातीर आमी एक जावया. नमस्कार. देव बरें करूं. उपकारी सर. गोंय मुक्ती झुजा खातीर बलिदान दिल्ल्या झुजिल्ल्या सगळ्या ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांच्या रिणांत गोंय आनी गोंयकार आसात आनी कायम उरतले. तांकां आमचें नमन. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां विनंती करता की ताणें उलोवप करचें. 18 जुनाच्या क्रांती दिनाच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. पवित्र तुजो मंगळार सगळ्याक याद आसा. आयजूय बी परत एकदा मंगळार वार आसा. रगत जालें होऊन उदक जगीत जालें रगत ही मनोहरराय सरदेसायची कविता हायच्या 18 जुनाच्या ह्या निमित्तांत सगळ्या समेस्त गोंयकारांक सदोदीत परत एकदा आमची उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद म्हणजे गोंयच्या स्वातंत्र्य प्रेमाच्या बद्दल सदोदीत सगळ्यांक याद करून दिता. आयच्या ह्या 18 जुनाच्या पणजी राजधानींतल्या आझाद मैदानांतल्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात आमचे राज्याचे गव्हर्नर PS श्रीधरन पिल्लेजी. त्याच बरोबर आमच्या मदीं आसात स्वतंत्र सैनीक संस्थेचे अध्यक्ष बाबदाद देसाय तशेंच बाकीचे स्वतंत्र सैनीक फुडारी हांगा हजर आसात. आमच्या मदीं आसात आमचे MOS मिनिस्टर श्रीपाद भोवनाईक, तशेंच मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर, मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय, विरोधी पक्ष नेते बाब युरिया आल्लेमांव, पुनीत कुमार, किरण मामा ठाकूर जे खास करून ह्या सुवाळ्याक हांगासर हजर आसात, तरुण भारतचे संपादक, बाकी सगळे प्रशासनातले अधिकारी, DGP आणि खास करून ह्या सुवाळ्याक हजर आशिल्ल्या वेगवेगळ्या हायस्कुलांतले भुरगे म्हणजे मित्र आनी मैत्रिणींनो, विशेष करून उपस्थित आशिल्ले म्हजे पत्रकार भाव आनी भयणांनो. 18 जून डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे 18 जून 1946 हो दीस समेस्त गोंयकारांक सदोदीत याद उरपाचो दीस. गोंयच्या इतिहासांतलो हो दीस केन्नाच न विसरपा सारको दीस. डॉक्टर जुलियो मिनेजीस हांच्यांनी आमी जे सातत्यात सांगता की हो दीस हांगासर घडोवपा खातीर तांचोय बी व्हडलो वांटो आसा. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे गोंयांत आयले आनी गोंयकारांच्या मदीं आमी म्हणटा की खऱ्या अर्थात आमच्या गोंय मुक्तीची झुंज जी तेंच्यांनी पेटयली आणि तेन्नाच्या पोर्तुगीजाच्या जुलमी राजवटीच्या विरोधात गोंयकार पेटून उठले. 18 जून हो तो दीस. मडगांवांतल्या लोहिया मैदानाचेर प्रत्येक एक गोंयकार म्हणजे सगळ्या जुलमी राजवटींतल्यान वचपाक, जुलमी राजवट हांगांतल्यान घालोवपा खातीर सगळे जाण एकत्र जाले आनी ते दिसाच्यान परत एकदां ही क्रांतीची मशाल जी आसा ही गोंयांत नेटान पेटली.
आमी म्हणटा की सातत्यात हो दीस सगळ्या भुरग्यांक सदोदीत याद उरपाक जाय. म्हणून तर गोंय सरकारान क्रांती दिन हो गोंयच्या इतिहासाच्या पुस्तकांत ऑलरेडी घातला. वच न्ही कुंकळ्ळेच्या उठाव होय बी गोंयच्या 9वी आनी 12वेच्या दोनूय पुस्तकांनी ऑलरेडी जे आसा हो इतिहासात घातलेलो दीस आसा. ताच्या फाटलो उद्देश एकूच आसा, कारण 18 जून आसतलो, कुंकळ्ळेचो उठाव आसतलो. हो सातत्यात नवे पिळगेक, कारण आज गोंय मुक्त जावन जेन्ना 63 वर्सां पुराय जायत येयली तेन्ना फुडल्या पिळगेक सुद्दां हो दीस सातत्यात याद उरपाक जाय. ताच्या फाटलो हो इतिहास आशिल्लो. हो तांकां कळपा खातीरच सातत्यात आमी सदोदीत हाज्या खातीर प्रयत्न करत आसा. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीत आमी म्हणटा की कुंकळ्ळेचो उठाव हो 15 जुलय होय दीस आमी दिल्लींतल्या त्या स्मारकाच्या समोर साजरोय करपाचो थारायला. म्हाका दिसता आतांच उलयल्ले स्वतंत्र सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष हे फाटल्या 15 जुलैक दिल्ली ते स्वता वचून आयल्या हें तांकां खबर आसा. कारण गोंयचो इतिहास हो देश पातळीचेरूय जावचो, कारण कुंकळ्ळेचो उठाव हो देशाच्या इतिहासात तितकोच म्हत्वाचो आशिल्लो. कारण भारत देशात ह्या जुलमी राजवटीत म्हणजे आमी म्हणटा कोलोनियल रुलाच्या विरोधात जर सगळ्यात पयलो उठाव जर खंय जालो आसत जाल्यार तो गोंयांत जालो, आमच्या कुंकळ्ळेंत जालो. आनी पुराय भारतभर ते कळपा खातीर 15 जुलय हो त्या दिल्लींतल्या स्मारकाचेर दर वर्सा आमी सातत्यात मनयता. सरकार आपलो इतिहास सदोदीत याद उरपा खातीर आमी जें म्हटलां की पत्रादेवीचें तें स्मारक आसतलें किंवा आग्वाद जेल म्युजियम आसतलें. जो कितलींशींच वर्सां खितपत पडलेलो आग्वाद जेल म्युजियम आमी परत एकदां लोकार्पण करून, म्हणजे ज्या ज्या त्या आग्वादल्या झेलींत आमच्या ज्या फ्रिडम फायटर्सांक दवरलेले थंयसर आज परत एकदां रिनोवेट करून त्याच धर्तीचेर तें आग्वाद जेल म्युजियम तयार केला. जेणे करून आमच्या सगळ्या म्हणजे हांव हायस्कूल्स, हाय सेकंडरी, कॉलेजीस ह्या भुरग्यांक म्हणजे इनोव्हेशन सायन्स तर कळचेंच बट इतिहास कळचो म्हणून तेंच्यांनी आग्वाद जेलींतल्या त्या म्युजियमाकूय भेट दिवची. जेणे करून त्या म्युजियमांत गोंयतल्या वेगवेगळ्या फ्रिडम स्ट्रगलाचो इतिहास आनी बाकीच्या तेजेर आधारीत केल्ली फिल्मूय ही आमी रेडी करीत आसा. ती पळोवपा खातीर सातत्यात तांकां मेळटली. पत्रादेवीचें स्मारक आसतलें, हिरवी गुरुजींचें स्मारक आसतलें, हें ऑलरेडी आमी तयार करपाक येता ते 19 डिसेंबराच्या पयलीं पत्रादेवीचें तें पुण्य स्मारक ज्या जाग्याचेर 15 ऑगस्ट 1955 हो दीस आमी विसरूंक ना. म्हणजे 30 ते 35 जे देशभरांतल्यान आयिल्ल्या स्वतंत्र सैनिकांचो आमी जशें म्हणटा की तेंचें बलिदान हें व्यर्थ वयचें न्ही म्हणून तें स्मारक आसा. ते पत्रादेवीचें स्मारकूय सरकारान पुराय करपाक घेतलां आनी येता त्या 19 डिसेंबराच्या पयलीं त्या स्मारकाचें लोकार्पण जातलें. त्या स्मारकाच्या निमित्तान थंयसर आयिल्ल्या प्रत्येक स्मारकाचें बलिदान हें आमकां सातत्यात पिढ्यान पिढ्या याद उरच्या. 60 वर्सांत न्ही 100 वर्सां पुराय जाल्या उपरांत सुद्दां कर्नल बेनीपाल सिंगाक आमी केन्ना विसरचो न्ही. कारण तो 21 वर्सांचो तरणाटो आशिल्लो. सगळ्यात पयलीं पोर्तुगीजांतली गुळी जी तरी कोणी आपल्याक छातीर झेल्ली आसत जाल्यार ती कर्नल बेनीपाल सिंगान आसा. आनी त्याच खातीर आमी सातत्यात आमी पत्रादेवीचोय स्मारक गोंय थंयसर तयार करपाक घेतलेलो आसा. आमी पळयता की त्या 18 जून 1946च्या उपरांत तब्बल जरी आमकां म्हणटा 1947 भारत देश जरी स्वतंत्र जालो 14 वर्सां आमकां झुजत रावचें पडलें पोर्तुगीजांच्या जुलमी राजवटीच्यान. आनी तें सगळें करत आसतना ह्या 14 वर्सांक म्हणजे देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत सुद्दां वेगवेगळ्यो गजाली जाल्यो. बट 14 वर्सां उशीर जालो. आमी जर 14 वर्सां पयलीं स्वतंत्र जाल्ले जाल्यार आयज ज्या पद्दतीचो गोंयचो विकास आसा म्हणजे बारीक स्टेटीच्या मदीं आमी फुडें आसा. हाज्याय पेक्षा कितलेशेच एडवान्स फुडें आमी सातत्यात आसतले आसले. आमकां आमी जशें म्हणटा की 3 फायनान्स कमिशन म्हणजे एवरी फायनान्स कमिशन जी आसा ती पयलीं 3 फायनान्स कमिशन आमकां चुकली आनी त्या निमित्तानच आमकां आमी म्हणटा की स्टेटीचो विकास हो त्या निमित्तान फाटान उरलो. बट घडये म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 म्हणजे गोंयांतल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनीक देशभरांतल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांचो आमी तेन्नाच्या सरकाराचेर खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे प्रेशर क्रिएट जालो. आनी म्हणून काय आसना विजय ऑपरेशन जें आसा हें 18 डिसेंबराक सुरवात जालें आनी 19 डिसेंबराच्या दिसा तो दीस उजवाडलो आनी आमकां गोंय मुक्त आमी करपाक शकले. तेन्नाच्यान आतां पर्यंत जायतीं सरकारां येवन गेलीं. प्रत्येक सरकारात आपल्या कार्यकाळात गोंयच्या विकासाच्या वाटचालीत सदोदीत आपलो हातभार लायला. गोंय टप्प्यान वाडत आसा आनी खऱ्या अर्थात जर आमी आज पळयलां जाल्यार ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात गोंयांत जाल्लो विकास म्हणजे जाका आमी म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट
ज्या पद्दतीन देशाचो विकास जाता त्याच धर्तीचेर गोंयचोय विकास जावप हें खूब गरजेचें आसा आनी त्या निमित्तान डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात गोंयांत जाल्लो विकास हो वाखवण्या जोगी आसा. म्हाका दिसता हो विकास आमी जेन्ना म्हणटा की इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आमच्या सगळ्यांच्या मुखार आसा. हांवें सांगपाची गरज ना की आमी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वयता आसतना मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट ते पासून आमी काणकोणांत आशिल्लो मनोहर पर्रीकर बायपास होय रस्तो सगळ्यांनी पळयला. असो एकंदर विकास हा विशेष भर जी म्हणटा ही ह्युमन रिसोर्साचेर. आमचो जो ह्युमन रिसोर्स जो क्रिएट करपाक जाय, आमकां तरणाटी भुरगीं ही आमच्या विविध क्षेत्रांत फुडें वचपाक जाय. हाज्या खातीर IIT आसतली, NIT आसतली, बिट्स आसतली, GIM आसतले, नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी आसतली, एक एग्रीकल्चर कॉलेज आसतली, नव्यान सुरू करपी AHNBS एनिमल हजबेंड्री एंड वेटरनरी सायन्स आसतले. त्याच बरोबर आर्किटेक्टान सुरू केल्ले आमी नवीन कोर्सीस आसतले, पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन आर्किटेक्ट आसतले. आर्ट कॉलेजीन सुरवात केल्ली आमी, नव्यान सुरवात केल्ली पोस्ट ग्रॅज्युएशन इन आर्ट आसतले. अशा विविध पद्दतीत आनी ह्याच बरोबर डायरेक्टरेट ऑफ द स्किल डेव्हलपमेंट हांच्या अंतर्गत केल्ले विविध हॉस्पिटॅलिटी पासून स्किल डेव्हलपमेंटांत ते वेगवेगळे कोर्स आसतले. नव्या तरणाट्यांक नव्यो संदी दिवच्यो इनोव्हेशन आसतले. ह्या सारकिले डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्या अंतर्गत आमी रिसर्च आनी इनोव्हेशन हाका भर दिता आसतना ड्युअल डिग्री सिस्टम जी हातूंतल्यान सुरवात केल्या. गोवा युनिव्हर्सिटी सारकिल्या कॉलेज हितून गोवा युनिव्हर्सिटींत आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चेर एस्टाब्लीश केल्या, जेणे करून भुरग्यांनी रिसर्च जो वेगवेगळ्या क्षेत्रात करचो हाच्याच खातीर आसा. म्हणजे क्रांती दिनाच्या ह्या दिसाच्यो शुभेच्छाय व्यक्त करता आसतना गोंयचो तरणाटो इनोव्हेशनांत फुडें वयचो, गोंयचो तरणाटो वेगवेगळ्या बाबतींत त्यांनी रिसर्च करचो आनी सरकार ताका सातत्यान म्हणजे हिस्ट्री शिकता आसतना सुद्दां रिसर्चाच्या बाबतींत फुडें वचपाक जाय. आर्ट एंड कल्चर हाजेरूय बी आमी भर दिता आसतना तेंय प्रिजर्व करपाक जाय. सरकार ह्या सगळ्या गोश्टींचेर सातत्यान भर दीत आसा. आमी नव्या प्रमाणात नवीन क्रांती देशात जाता आसतना जे आमी म्हणटा की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे प्रधानमंत्री, तेंच्यांनी विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न आमकां दाखयलां. आमी ज्या अर्थी म्हणटा की चंद्रयानाचेर आमी वचपाक लागल्या, रिसर्च खूब मोठ्या प्रमाणात आमी करपाक लागल्या. ह्या स्पेसांत वचपाची आमी आमच्या वेगवेगळे सायंटिस्ट तयारी करता. ह्या बाबतींत गोंयचो तरणाटो खंयसरूच फाटीं उरचो न्ही. गोंयच्याय तरणाट्यान ह्याच बाबतींत विकासाच्या बाबतींत फुडें वयता आसतना शिक्षणीक क्षेत्रांत वेगवेगळ्या सेक्टरांत फुडें वयचें हाज्याय खातीर सरकार सदोदीत प्रयत्नरत आसा. गोंयांत आमी शैक्षणीक क्रांती करपा खातीर आमी सातत्यान वेगवेगळी पावलां उचलल्या. ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा आमी शैक्षणीक क्रांतीचेर भर दिता आसतना अशा वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो संदी ह्योय गोंयांत एवेलेबल करून दिल्या. म्हणून तर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करता आसतना गोंय क्षेत्र हे विविध क्षेत्रांत स्वयंपूर्ण जाता आसतना आपल्या परीत फुडें वयतले हाचो ध्यास आमी मना कडेन घेतल्या. आयच्या दिसा परत एकदां हांव हयात आशिल्ल्या आनी हयात नाशिल्ल्या सगळ्या फ्रिडम फायटरांक हांव याद करता की त्यांचो सॅक्रिफायस आमी विसरूंक शकना. की तेंच्यांनी दिल्ले बलिदान, तांच्यांनी दिल्ले आपल्या प्राणाची आहुती आनी तेंच्यांनी केल्लो पुराय सॅक्रिफायस हे सदोदीत आमी याद दवरतले. आनी म्हणून तर आमी स्वतंत्र सैनिकांच्या भुरग्यांक ह्यो नोकरी दिवपाचो विशय आशिल्लो. फर्स्ट लिस्टांतल्यो 100% भुरग्यांक आमी नोकरी दिवन पुराय केल्यो आनी उरल्या फक्त जे सेकंड लिस्ट म्हणजे आमच्या सरकारान 3 फावटी लिस्ट ओपन केले. 3 फावटी लिस्ट ओपन करून सुद्दां 55 वर्सांचेर रजिस्टर्ड जाल्ल्या स्वतंत्र सैनिकाच्या भुरग्यांक सुद्दां नोकरी दिवपाचें कर्तव्य म्हाज्या सरकारान खंयसरूच ना म्हणूंक ना. आनी तेय बी तांकां फक्त म्हणजे हार्डली 20 ते 25 म्हणजे 40 लोक उरले आसतले. क्वॉलिफिकेशन नासतना एज क्रायटेरिया रिलॅक्स करून सुद्दां म्हज्या सरकारान तांकां नोकरी दिवपाचें काम हें सातत्यान केलां. काही जाणां फाटल्यान बसल्यातूय बी जेंच्यांनी नोकरी फाटल्याच दिसांनी नोकरीची लेटर्स घेतला उरलेल्याय 40 जणांचे. फक्त हांव आयच्या दिसा इतकेंच मागता की फ्रिडम फायटरांची संख्या खूब खूब कमी जायत आसा. हार्डली आज 2 ते 3 जाण हजर आसा. पण हाजी संद दवरून म्हाका दिसता ज्या फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांनी म्हणजे जेंच्यांनी निदान नोकरी घेतल्या तेंच्यांनी तरी क्रांती दिनाच्या दिसा हांगा येवन हजर रावप हेंय तितकेंच गरजेचें आसा. कारण आमकां ह्या फ्रिडम फायटरांच्या खातीर आमच्या पेरंट्साच्या खातीर आमकां ह्या सरकारान नोकरी दिल्या म्हटल्या उपरांत आमी आयचो क्रांती दिन तरी विसरचे ना. ही तेंच्या समर्पणार्थ आनी घेतलेल्या तांच्यांनी राज्य स्वतंत्र करपा खातीर लढले. आज आमी राज्याची सेवा दिवपा खातीर तरी आमकां दिल्ल्या नोकरीच्या मोबदल्यात तितकीच सिन्सियरली सेवा
आमी ह्या राज्या खातीर दितले तितकेच सिन्सियरली ह्या राज्या खातीर काम करतले ही भावना आज त्यांच्या मनात रुजपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. आनी आयच्या परत एकदां हांव एक मुद्दा म्हणून आज श्रीमती लोबो सरदेसाई ही आमची फ्रीडम फायटर्स तेंचे फेलिसिटेशन करपा खातीर हांव मुद्दामून तांच्या घरा वचपाचो आसा. ह्या कार्यक्रमाच्या उपरांत 100 वर्सां पुराय जाल्या उपरांत तांचेय कॉन्ट्रिब्युशन हे सातत्यात खूब मोठ्या प्रमाणात ह्या गोंयच्या मुक्ती लढ्यात आशिल्ले. तांचो फेलिसिटेशन करपाक हांव घरा वचपाचोच आसा. आज म्हाका आनी एक अनाउन्समेंट करता आसतना खूब बरें दिसता की देशांत 1 जुलैच्या उपरांत नेशन वील इम्प्लिमेंट भारतीय न्याय संहिता, नागरिक सुरक्षा संहिता आणि भारतीय साक्षर अधिनियम टू बी रिप्लेस बाय द सेंचुरीज ऑफ द ओल्ड इंडियन पिनल कोड, क्रिमिनल प्रोसिजर कोड्स अँड द एव्हिडन्स ॲक्ट रिस्पेक्टिवली. कोलोनियल रूल हटोवन भारताचे स्वताचे कायदे लागू करप हे 1 जुलैच्यान लागू जाता आणि देशात नवे सरकार ह्या आझादीच्या अमृत काळात अशा पद्धतीच्या कोलोनियल मायंडसेटांतल्यान नवीन रूल जे इम्प्लिमेंट करता हें पळयता आसतना खूब बरें दिसता. विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर ही आनी एक स्टेप आमी फुडें वता हें कांयच म्हणपाक हरकत ना. समेस्त गोंयकारांनी आमकां परत एकदां आमी जशें म्हणटा की विकसीत भारत विकसीत गोवा हें स्वप्न साकार करपाक म्हणजे सगळ्या गोंयकारांनी वांटेकारी जावचे इतकेच ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा हांव स्वतंत्र सैनिकाक याद करता आसतना समेस्त लोकां कडेन मागता. जय हिंद, जय गोवा. धन्यवाद सर. गोंय राज्याचे राज्यपाल श्री PS श्रीधरन पिल्लयजी हांकां विनंती करता की तांणी सगळ्यांक संबोधीत करचें. Honorable Chief Minister, Honorable Ministers, Honorable Union Minister, Honorable Leader of Opposition, respected freedom fighters, family members of RTS and freedom fighters, government officials, members of media, my dear brothers and sisters. This day, of course, we gather here to commemorate a significant and remarkable occasion of Goa Revolution Day. It is with great honor and pride that I stand before you today on this momentous occasion of Goa Revolution Day. June 18 marks a pivotal moment in our history. A day when the spirit of resilience and quest of freedom united the people of Goa in an unwavering resolve to liberate our beloved land from colonial rule. I can say I don't know whether serious efforts to differentiate and highlight the freedom struggles in India. Of course, against British colonial rule, there was persistent effort, tireless effort for emancipation of our motherland. But as a student of history, I would like to say Indian freedom struggle as a whole, if we analyze, we can see on one hand the leadership of Gandhiji, his concept of ahimsa and commitment to dharma. All these things are known to everybody. And Britain, of course, the rule was oppressing, everything was there. One small relief was there because Britain was a democratic country, supremacy of the parliament, and they are bound to even accept to a certain extent the will of the people. But Pondicherry, that is under French rule, and our Goa
under Portuguese rule. I would like to say one important aspect. In Govan, Portuguese rulers at that time was not strictly a democratic country. Autocracy was there. So their approach, their modus operandi, everything, even the fundamental rights of people, not only to that, oppression and suppression, most barbaric approach was adopted by them. That important aspect, of course, Govan revolution, freedom struggle is concerned. This is an important thing to be studied in detail. Then in 1946, already our Chief Minister and others referred with respect to Dr. Rama Manohar Lohia. A comprehensive study about Rama Manohar Lohia is also required. His entire efforts published in 10 volumes now. And if you go through it, a great visionary, whatever he was talking and propagating, implemented strictly in his life. If we go through his life, we can see that. Gandhiji also like that. Pandit Deendayal Upadhyaya, another scholar, thinker, all were greatly tested by the present rule in India to Pandit Deendayal Upadhyaya. I am remembering one aspect. In 1977, a political change occurred in India after the emergency. And 1977 people's verdict was there. I am not going that political aspect, touching that aspect at all. But you see the slogan raised by the newly formed 1977 political party, which started ruling under their banner. We follow, you go through that document, we follow the ideas and ideology propounded by Gandhiji, Deenadayalji and Rama Manohar Lohia. What is common in it? Common is dharmic concept of India, traditional India, and that too with the full dedication. All these three leaders are concerned. They never confined to their family. We know Gandhiji, when his eldest son committed some corruption in the name of Gandhiji, immediately on the next day, he called press people to Wardha Ashram and stated that today onwards, I am not having a son by name, eldest son, is no more my son, that declared. I am not justifying or whatever may be what happened to his family and other things. I am not going to that aspect. Deendayal Upadhyaya also like that. Dr. Rama Manohar Lohia from Calcutta, from a family who was running rickshaw business. Then he rose to the occasion and he always in his life dedicated to the ideology propounded by him till his last breath. He followed that. Sometimes Rama Manohar Lohia is concerned. There are books, I am not justifying anything, I don't want to make any controversy. Prostate gland symbol operation. In that table, he lost his life. Pandit Deendayal Upadhyaya in 1968, February 11, lost his life in a suspicious manner. You see, 1967, Dr. Rama Manohar Lohia and Pandit Deendayal Upadhyaya together formed some SPD ministries, 7 ministries in India, and those political changes are there. What I am focusing is that in 1977,
It is an offspring of a movement. That movement is against corruption. That movement started from Gujarat and Patna universities, Delhi University. I was a second year degree student at that time. I was a part of that movement, responsible person at that time. I can say the products of that movement against corruption, from Bihar, two ladies, and the present Prime Minister of India is also a part of that movement. During emergency, he was doing the underground work by a Sikh face and Sikh dress. By using the same, our Prime Minister traveled throughout India during his activities of anti-emergency activities. And I am very happy to say that such a movement paved way for a change in 1977. Politically, what happened? That's an immediate. In a democracy, right to differ is a basic thing. And accepting and respecting opposition is the basic thing in a democracy. So that I am not going to that as political aspects. But what happened thereafter? The anti-corruption movement led by a person from Bihar and another person, two leaders. And first person, I am not referring his name now, convicted for corruption in 3 cases and in jail now in parole in Bihar. I am not mentioning any name controversy. The present Chief Minister is having a different way. What I am focusing is as these types of celebrations should be an introspection day. Introspection of self is the need of the hour. In our country, I can say with due respect, not even a single FIR during the last 10 years in India against Prime Minister, ministers and their personal staff. I would like to say during the last 75 years, this is a remarkable thing. Why those people, all freedom fighters and others are there? Whether they think about their family, can they jump into the fire of this freedom struggle? So dedication, that dedication is the need of the hour. Our country is concerned, dharma, if dharma is there, no need of a king, that is a Bharatiya concept. So, freedom fighters are concerned, you will have to mold the new generation. Rama Manohar Lohia is concerned. I had occasion to go through his entire work. From my childhood onwards, I am respecting and accepting him as a national leader. Even though I was in the age of 15 or 16, I joined with my school of thought. That is, of course, government have no politics, so I am not going to that aspect. Before that, I had occasion to go through Rama Manohar Lohia's book. If anybody is going to 1946 speech of Dr. Rama Manohar Lohia, 7 or 8 places, unity of Hindustan. He used the word unity of Hindustan. I don't know under the present setup how his usage may be interpreted. I am not going to that aspect. That word is repeatedly used. He jumped into this agitation because he visited here for taking rest with one of his friends in Goa. He wanted to take rest. But realizing what is going on here, he immediately jumped into that movement. And that movement was, of course, not only confined to Goa alone. The martyrs list, if we go through it, that Punjab person, he was a Communist Party and worker at that time. Immediately after his marriage, he rushed to our Goa Vimochan movement and sacrificed his life in our border area. Of
Of course, I am congratulating our Chief Minister. After long time, after 30 or 35 or 40, 45, I don't know, he went to Punjab and his wife, only 3 months life according to my information. Only matrimonial life, only 3 or 4 months. He sacrificed his life for Goan freedom movement, Goa's freedom. Then his wife, newly married wife, waiting during the last 40 years. And our government, I am congratulating our government and the Chief Minister. They went there, not only financial aspect alone, heart-to-heart relationship again started by our present sector. So this type of heart-to-heart relationship, our India is concerned, whatever may be the politics, whatever may be the religion, our country is fast moving. And fast moving, I am not shielding anybody on that aspect because at least as a governor I am not expected to do so. But we are, our growth rate is concerned, now China where and where India. So many things. Already Chief Minister also referred something. I am requesting all of you, a self-reliant Goa and a full-fledged Bharat. Our country was Vishwaguru. Again we want to go to that. Not negatively, not against anybody, not against any country. That is why our Prime Minister always declaring that Vasudhaiva Kutumbakam. We want to see the entire world as one unit and our activities are centered around. This is our tradition. All the Westerners came to India in 15th century or 16th century. In 1510, Portuguese people captured, I am using the word captured because our culture, everything was diminished and destroyed by them in 1510. In 16,000, the East India Company came to India. I am thinking, at that time India was known as Ratna Garbhayam Bharat. What do you mean by that? So the richest country in the world, educationally, culturally, we were top, we were in the top position of the world. That fruits are even now with us, and our Chief Minister given a call for self-reliant Goa, and of course a Bharat which will be the source of inspiration for all the people who are in need of freedom. Freedom, not only political power change alone. Political power, of course, we bid farewell to Britishers and Portuguese. Our people are in power. So political freedom concept succeed. What about social? Social freedom is concerned. This Goa is in the forefront. I recently read a news item of an old news item from Goa. Common Civil Code implemented here. Against Common Civil Code, there was a movement, we want personal law. There was a movement in this Goa. Then with the great proud I can say that an anti-movement started here in Goa by Muslim girls, ladies and youths. They went to the street, fought against that, and that is why Common Civil Code is still existing. Then no, I don't want to make any controversy on Common Civil Code, whether it is
accepted or not, or but that's a different thing. But this type of social responsibility we can see in the life of the people of Goa. Economic also, our per capita income wise we are in the top. Other fields I am not touching. It's a better state in India. So you proceed in that direction, and I am paying my respect and homage to the persons who sacrificed their life for the Goan freedom struggle, and convey my best wishes for our leaders, freedom struggle leaders are here. Thank you very much. Jai Hind, Jai Goa. धन्यवाद सर. समेस्ताक गोंय क्रांती दिसाची परतून एक फावट परबी भेटून क्रांती दिसाच्या कार्यावळीचो समारोप राष्ट्रगानान करतात. राष्ट्रगानाच्या सन्मानात उबे रावचे अशी विनंती सगळ्या कडेन करतात. अजून कोण उरलो हे चंदू तू मा साडी आता अजून पुढे चंदू अरे मा आमका फोटो कोण दिसलो दिसले चलो चंदू काय